आज 18 जून 1946 या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि जुलिओ मेनेझिस हांच्यानी आमच्या गोयच्या लोकांमध्ये एक क्रांतीची ज्योत पेटयली आणि पुर्तुगीज जे प्रशासन असले तेका उलटून उडोवपाक आणि आमकां स्वतंत्र मेळोवपाक एक आमचे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे एक आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक व्हडलें इन्स्पिरेशन ठरलें आणि तो दीस आयज आमी मोठ्या दिमाखान मनयता परंतु आयची जी परिस्थिती आसा ती पळयली जाल्यार लक्षात येता आयचे हे बीजेपीचे गव्हर्नमेंट आसा ते हांगासर जे सालाजार असले पुर्तुगेज असले त्यांच्या पेक्षा आनीक फास्ट हे सरकार जाल्लें आसा आज वचत ते या गरीब जनतेचेर त्यांच्या ऑक्युपेशनाचेर त्यांच्या जाग्याचेर पर्यावरणाचेर हे सरकार जे आसा अच्छेव करीत आसा आयज हांगासर कितें असलें हे लोक जांकां आतां घरापुरचे सरवणाचे लोक आयज तांचो आंदोलनाचो 75वा दीस 75 दीस जाले ते आयज आंदोलन करता संपूर्ण गोंयांतसून आमचे गोंयकार आमी हांगासर पळयतले ते तांकां सपोर्ट करता परंतु हो आमचो हांव म्हणटा तो मुख्यमंत्र्याक सालाजार म्हणटा सालाजार म्हणटा कित्याक हो तो मनीस आसा अरे तुझ्या साखळेच्या परिसरान तू आणि तो विश्वजीत राणे आयज तुम्ही थंय या लोधा कडेन संगनमत करून एक 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर एरियेन तुम्ही जे 2300 जे विला हाडून करता थंयसर तुमच्या दोगांचे संगनमत जाल्ले आसा आणि थंय जे कितें तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स न दिता थंय सगळे रस्त्याचे बांदकाम झाडांची ही सगळी या लोकांच्या हांगासर काळापूरकारांची कत्तल केल्ली आसा त्यांचे ऑक्युपेशन सोंपयल्लें आसा आणि इतक्यात न्ही थंयसर कोमली नदीच्या जाग्यांसून ते हांगासर त्यांचे तुम्ही एनक्रोच करून त्यांची जागा थंय तुम्ही भितर सरलेले आसा लोधा त्यांचो हो सीएम आसा तो गुन्यांव करिना आणि आयज आमचो हक्क आसा प्रत्येकाचो नागरिकाचो या भारत देशान की आमी क्रांती करपाची आयज क्रांतीचो दीस आसा तुम्ही तांकां हांगासर येवच्या पयलीं तुम्ही तांकां डिटेन करता कसल्या कारणा खातीर हांगासर तुमचे जेन्ना आतां प्रशासकीय हे जालें फंक्शन जालें थंय लोक येवंक नासले तुमचे चमचे येवंक नासले हांगासर तांकां कित्याक तुम्ही प्रतिबंध करूंक ना आणि ह्या गरीब लोकांक आदिवासी लोकांक बहुजन समाजाच्या लोकांक तुम्ही आज डिटेन करून खंयच्या पुलीस स्टेशनाचेर आला तांकां कादेन घातला हे आमकां कांय खबर ना हे चल्लां कितें हांव विचारता डॉक्टर प्रमोद सावंताक तुझे खोवटो गेलो रोहन खोवटा आत्ता गेलो आयज कितें आयज तारीख कितली 18 तारीख जाली पावस ना आणि हे मेले जे आसा पळय काय न्हू हांगासर आमचे तळी आसा ती काबार करपाक तुम्ही आयकलां आसतलें युनिटी मॉलाच्या हेचेर ते व्हडल्या तळ्याचे बोलचे जे पणजेकारांक रायबंदकारांक उलाक वयताले आतां आनीक जर 10 दीस पावस पडना जाल्यार कितें करतले गोंयकार कितें करतले तुम्ही केला कितें संरक्षण केला पर्यावरणाचे हेचे तळ्याचे संरक्षण केला थंयसर तुम्ही मेगा प्रोजेक्ट हाडटा मरे उदकाची नाशाडी करून करता हे चल्लां कितें सो म्हाजी विनंती आसा
हांव मागता ह्या सरकारा कडेन जे तांकां डिटेन केल्ले आसा न्हू तांकां परते हाडून हांगासर पावोवचे हय काय ना आमी ओगी रावपाक ना हे आंदोलन पेटलेलें आसा हे आनीकूय उग्र जातलें तुमकां वयता वयता एक सांगता हांव जेन्ना हांगासर येतलो म्हाका अशें कडेन घातलें कित्याक हांव थंय तेंचे कडेन वचत म्हणून कोणा कडेन थंय तेंची बस उबी आसली कारापूरकारांची आनी 6-7 पुलीस अशे म्हाज्या फाटल्यान येयले आनी म्हाका ते हें केलो सामको घेराव घातलो की जेणे करून हांव थंय हें जावचें न्हू म्हणून मिक्स जावचें न्हू हे तुमकां घटना सांगता सो अशा तरेन आमचो डेमोक्रेटीक रायट जो आसा पळय काय न्हू हो हे केल्ले आसा म्हणून कत्तल केल्ली आसा देव बरें करूं. अभिजीत आज बरोबर रावले प्रोटेस्ट थंय आशिल्ले ज्या पद्दतीन तांकां डिटेन केल्या ताजेर तुमचें मत कितें? लोहिया हाणें गोंयांत कितें केलें लोहिया आयलो आनी लोहियाक हांगच्या लोकांनी सांगलें आमी पुलिसेक भिता आमी ह्या सरकाराक भिता तेन्ना लोहियान कितें केलें सरळ गेलो आनी तो PI काय SP आसलो ताजेर थापड मारलें ताणें वचून थापड मारलें पूण हे थापड मारप ही क्रांती चालू जावप हाचे अर्थ कितें क्रांती म्हणल्यार कितें तुमकां क्रांती शिकपा जाय जाल्यार कारापूरचे लोकां कडेन शिकपा जाता क्रांती म्हणल्यार आमचे भितर जो भंय आसा ते भयाक नश्ट करप आनी सत्या खातीर उबे रावप भुरग्यां मुखाल्ले पिळग्यां खातीर उबे रावप ही क्रांती पूण क्रांतीत पयलें पावल म्हणल्यार आपले भितर जो भंय आसा ताका तुवें ओवरकम करूंक जाय ताजे मुखार वचपा जाय आनी हे आमचे कारापूरचे बायलांनी आनी सगल्यांनी कितले सुंदर तरेन आमकां दाखयलां तांचे गांवांत राण्याचो हें चलता हुकुमशाही चलता आनी वयल्यान हो सरकार हे दोनी हांचे विरुद्ध जो तांचे काळजान जो भंय आशिल्लो तो तांणी सोंपयलो आनी तो सोंपोवपाचो तांचो जो मेथड आसा तांचे जे हे वखद आसा तेय तुमकां सगळ्यांक कळूंक जाय ह्या जमनी खातीर मुखाल्ल्या पिळग्यां खातीर जेन्ना मोग काळजान चड जाता तेन्ना तो भंय मरता आनी हे कारापूरच्या लोकांनी आमकां शिकयलां सगळे गोंयकारांनी हे शिकोवंक जाय लोहिया तेंच शिकोवपाक येयल्लो भितर जो भंय आसा हो सरकार हो कोण व्हडलो पयशेकार नाल्यार आनी कोण दुसरे आसा ते कसले सगळे भंय काडटले जाल्यार जमनीचो मोग पयलीं काळजान जितो करात हांचे कडल्यान शिकात आनी ही क्रांती जी आसा लोहियाची ती आयज कारापुरान जिती आसा ती आयज कारापुरान जिती आसा आनी ताका वेळ लागपाना सबंद गोंयांत पावपाक हे आमकां 100% खात्री आसा भारताचो जो संविधान जो बरयला ताका आयज ह्या सरकारान ताजेर पांय दवरला रायट फ्रीडम लोकांक प्रोटेस्ट करपाची आसता ते तुमच्यांनी व्हरोंक जायना आयज जे घडलां हातून आयज सपोज खंयचोय क्रांतिकारी आसलो जाल्यार तो खंय उबो रावपाचो CMाचे फंक्शनान काय कारापूरच्या लोकां बरोबर तुम्ही चितात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.